सो आत्यार सोयतान उजार करता आमचो बाबाक चोरूंक तें दूख भोगोप. दूख एक आत्यार जो सोयतान आमचे विरूद्ध वापुरता आनी ताका आवडटा आमी आमच्या कुडीचो सांबाळ करिना जातोच कित्याक तेन्ना एकदम सोंपे आमच्या त्या सोयंबीक बागान हल्लो करूंक आनी घालूंक आमचेर सगळे तरेच्यो दुयेंस आनी पिडा आनी असलें चितलें ताच्यान घालूं येता. पूण तो तितलेंच दूख घालचो ना जर ताणें तुज्या मनार हल्लो केल्यार आनी तें चलना, जर तुजे कुडीर हल्लो केल्यार तें चलना, तेन्ना तो खोशी जातलो तुज्या वस्तू फाटल्यान येवंक. तो तुज्या जिवितांत कसलेय तरेचें लुस्कोन हाडूंक तोजवीज करतलो. कितें जें शेकी दूख हाडटा. आयज सकाळीं हांवें इश्टाक सांगलें, हांवें म्हटलें आयज लोक म्हज्या निरोपा वयर इतलें दान मन दिवचो ना कित्याक हांव दुखी वयर प्रवचन करतां. तरी आसतना तुवें असल्यो वस्तू आयकूंक जाय आनी तुका दुखीची सोजमोनी आसूंक जाय. तुका तुज्या जिवितांत ताची सुवात खंयची आसतली ती सोजमोंक जाय आनी त्या विशीं तुजो प्रतिबाल कसो जातलो कित्याक त्या वरवीं तूं खरेंच बरो जातलो आनी घटूय जातलो. तुका सोजमोनी मेळ्ळ्यार तुवें कितें सोसूंक जाय तें तुज्यान सगळें चुकूंक जायना. आमेन. तर सोयतान आमचें निसंटण करूंक सोदता दूख धाडून. ताका जाय आमचो भावान नोपयत केल्लो आमी सोडूंक आनी हार मानूंक. ताका जाय आमी चिंतूंक की देव बरो न्हय आनी देव असल्यो वस्तू थोड्यो कालाक चालूच आसूंक दिता. ताका ताचे बदल कितें करूंक पूण आमकां जेरून ताची सोजमोनी ना. पूण आमी देवाच्या वेलाचेर विस्वास दवरूंक जाय आनी सोत मानूंक बायबल कितें म्हणटा तें 1 पेत्रू 4:12 की देव आमच्या भावार्थाच्या मोलाची परिक्षा घेता. आमकां आवडना आनी वेगळ्यो आसात त्यो वस्तू ज्यो आमकां आवड लागता त्यो दिवंक 1 पेत्रू 4:12. कोणाक पूण आयज खरेंच आदार मेवतलो जायत्या जाणांक मेवत. आमेन. त्या जायते मदीं तूं एकलो भोव प्रितीच्या भावा भयणीन तुमी उज्यांत उडयलेल्या परी तुमी कडक तपासणी जाता म्हूण अजाप जायनाकात. हातूंत कांय विचित्र ना. तुज्या वडपणाक विचित्र आनी वेगळें तो म्हणटा. तुजेर आजुनूय येतोच तें विचित्र म्हूण सजमो नाका. अशें जाता तुजें मोल पळोवंक. तुमी कितलीं जाणां ह्या वेळार परिक्षाच्या दोशेर आसात तुमच्या जिवितांत. बरें, तर तुजी परिक्षा तुवें सुफल जावंक जाय कित्याक तूं जायना जाल्यार परत दिवची पडटली. देवाची उमेद वाडोवपी एक खबर आसा. ताच्या इस्कॉलांत तूं केन्नाच नापास जायना. तुका फकत तीच परिक्षा परत आनी परत आनी परत आनी परत दिवची पडटली. तूं शेकी पास जायसर मागीर ती पास जाल्यार लेगून आनी तूं चिंताय तें काबार जावन सोंपलें म्हूण आय रात तुका एक परत करपाचो कोस आसतलो. फकत खात्री करूंक तुका तें सगळें सजमलें म्हूण. दूख चालूच आसता. आतां म्हाका जाय तुवें आयकूंक. तुका हें सजमोंक जाय. दूख जाता आमी एक वस भोगीत रावल्यार आनी ताचे विशीं पोलापोल काडल्यार जायते तरेचे दूख आसा. मनाचें दूख आसा, भावनाचें दूख आसा जेन्ना लोक तुका दुखयता, जो तूं बिलकूल सुरक्षीत ना, काळजाक धोको बसला तें एके भावनाचें दूख. कुडीचें दूख तूं दुवेंत आसतोस. वस्तू सांडल्यार, कितें सांडल्यार लोक तुका नाकारतोस. तुजी कोणें टिका मारल्यार, लोक तुजे फोटी सांगल्यार. जेन्ना कोण पूण तुका वायट करता आनी तूं तुज्या हातान कारबार घेवचें सोडून तूं थारायताय जावन एक नीत क्रिस्तांव आनी रावंक देवाची सुटका मेलोंक. तुका आगोड लागता जायत जेन्ना तुज्या खात्रेंत कितें पूण करूं येता. तरी देव म्हणटा तूं म्हजेर पातये. ते सगळ्याकीन आगोड वस आमी केन्नाच करचे नात कारण आमकां जाय कोणाक पोत्तून दिवंक, तांच्या जाग्यार दारूंक, खात्री करूंक ती परत तें करची नात म्हूण. चला आतां. पूण दुखीचे मुख्य अर्थ म्हणजे एक वस सोसूंक, ती जावंक दिवंक, ती भोगूंक व ती सोसून घेवंक. उदाहरण 1 कोरिंथकारांक 6:7 पावलून इगोर्जेच्या वांगड्यांक सारके केले कित्याक ते एकामेका वयर कुर्तीचे पावज मानतालेत. आनी तो म्हणटा अदीक बरें तुवें वायट सोसल्यार पुन्नूय ते केल्यार. आतां पळय आयज आमच्या समाजान दोर पावटी आमकां आवडना तें कितें जातोच वो दोर पावटी कितें ओनीत वो सारकें ना तें आमी कोणाकय शिरापतांव
आनी कौज मानूंक तयार जाता हांव. आनी सद सांगता आयज आमच्या संवसारांत दुडवांच्या लुस्कोनाचो एक भाग हांतून आसा. ते सगळे कुर्तीचे कौज आनी कितले म्हारोग इन्शुरंस जाला आनी कितले इन्शुरंस सगळ्यांक आसोंक जाय जर कोणे तांचेर कौज मानल्यार अजाप दिसता कितले प्रश्न जे आमकां आसात ते आमकां आसचे नासले जर आमी फकत बायबली दान म्हूण दवरलेले. तर आमचो एक दोंडेकार इस्त आपलो दोंडो आनी खूंय व्हेलो आनी ताणें कॉन्त्रात केलो जो म्हणो की दोनी जे बिल्डिंगाचो तो भायर सरलो ताच्यान तो लुगार आनी कोणाक त्याच दोंड्याचो तो कोरी बाड्याक दुय नेजो आनी तरी तो थंयचो भायर सरोंकूच ना. एका क्रिस्ता भावान तो भाड्यान घेतलो तोच धंदो करून जाणो जावन की कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा की धोनयान ताका तो भाड्यान दी नेजो म्हूण. बरें तुजान ही पयली वस म्हणपाची ती ताच्यान ते बाबतींत कितें करूं येता तांकां कोर्तान व्हरोंक नेजो आनी लुस्कोन भरून घे नेजो. आनी म्हज्या घोवान म्हटलें तो ते भाशेन करपाचो ना तो तसलो क्रिस्तांव न्हय. ओय बरें. आतां हांव म्हणना की तसलें करूंक वेळ ना म्हूण म्हाका दिसता की जर खरेंच कसली चूक जाल्या तर ताचे वयर पावल मारूंक वचपाचें लोकांक आडावंक ताणें तशें आनी कोणा सवे करिना जावंक. पूण म्हाका दिसता की तुमी म्हजे मानतल्यात की ह्या भागान पिशापण आसा आनी जर तें बंद जायना तर मार्गाय वयर आनी वयर आनी वयर वेतली. आनी खरेंच जे पावल म्हणटालो तें चड बरें तुवें वायट सोशीत दवर आनी म्हजेर विस्वास दवर. तूं देवाचें सोतें सांबाळून घेवन तूं त्या गोंडोलान आनी चिंतांनी पडचे सुवातेर आनी त्या सगळ्या गोंडोलान प्रवास जावंक आनी तें चड करून निमाने वस्त अशी दिसता. जर हांव कोणाच्या स्टोवान वचत आनी हांवें उंच खोटांचे मोचे घेतल्यार आनी म्हजो पांय तिरपण मोडत तर तो तांचो गुन्यांनी तो म्हजो मुरपणाची चूक हांवें सुरवातेक घालूंक नाका तसले मोचे घातलेले म्हूण. आमेन. तर केन्नाय जरी तुका दिसता तूं दुखोवला वो मालत्रातार जाला तुवें देवाचे नीटीक रावल्या अदीक बरें आनी न्हय तुवें कितें करूंक कित्याक संवसारांत आयज तशें केलें चडूच दिसती पडटा म्हूण. आमेन. आमेन. हांव वखता एक पास्टराक जाचो चेडो पुलपित्र खाला बिजलीचो शॉक लागून मेलो ताच्या पुलपित्राच्या पॅरफॉर्मा खाला. ते नवे इगर्जेंत गेले आनी वायरींग कॉन्ट्रॅक्टान थोड्यो करूंक नाका पळय त्यो वस्तू केल्यो आनी थोड्या भागांनी ताणें आनीकूय चोत्राय घेवंक जाय आसली आनी हें आसलें मुखी कारण प्रश्नाचें. आनी तूं जाणी सुरवाताक जाबाप असो तूं जाणय हांव ताचेर कावज मानतलो वय करतलो थोड्यो करूंक नाका पळय त्यो वस्तू केल्यो आनी म्हज्या घोवान म्हटलें आनी न्हय कोणाचेर विंगास घेवंक तूं चिंतल्या चड आगत जाता आनी ते घडयेक सगळ्या परस आगत बस आयसली. आयज सकाळीं म्हज्या आयकात एकदम आगत जाता जेन्ना तूं चिंताय तुज्यान कोणाचेर विंगास घेवंक कितें करूं येता. म्हजें प्रवचन तुज्या भुमिका परस बरें जाता. कोणाचेर विंगास घेवंक तूं चिंतल्या चड आगत जाता आनी तरी सगले पळोवन तूं निन्नय घेता जर हांव जे सू कितें करी तसलो नदरेन पळयल्यार तर हांवें अदीक बरें तें सोडून दिल्यार आनी देवाचेर विस्वास ठेवल्यार आतां पळयात. हांव तुका सांगना की सदांच कोर्तीन कावज घालूंक सदांच वायट म्हूण. हांव फकत म्हणटा की उदारान आसात आमी म्हणोंक जाय तूं जाणय कितें तें पळोवंक देव उदीक बरो आसतलो म्हजे परस. पयली सुवातेर तुवें तशें केल्यार ते चड वर्सां लागतात आनी तुज्या जिवितांनी जेवपाची शक्ती कोबार जाता. आमेन. बरें आतां पावल सांगात जिन्सा तोरेचे दुख जे ताणें सोंसलें वाचूया तूं करीत करां चॅप्टर 4:8. जर तूं देवा पासून कितें कोत्ताय तुवें दूख भोगूंक जाय तुज्या उत्तेजनाक उपकार दिता. 2 Corinthians 4:8 सगळ्या जिन्साच्या कोश्टांचो दबाव. आमी सोंसतांव त्रास आनी दुमला सगळे वाटेन पूण देव आमकां चेपून पळोवंक दिना. आमी पिडापीड भोगतांव. हांव तुका एक ल्हान काणी सांगता पिडापिडाचे वयर. आनी आमी सगळीं घुस्पता आनी भायर सरोंक वाट मेलो ना पूण निराशी जायना.
आमकां खाला उडयतात, दुमलो आनी मार घालून, पूण त्यो आमकां सांदिना एक सुरें उरोंक. आमकां खाला उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. पावलून कोडोक त्रास काडले. हांव हांगा असो मातीन आनी उजवाडान उबी आसा आनी हांव संवसारान भोंवता आतां आनी तूं जाणय सगळीं ताल्यो पेटतात आनी शाबास कितें येतात, पूण हे भाशेन सदांच नासलें. म्हाका उगडास आसा जेन्ना म्हजी मिनिस्ट्री पयलींच सुरू जाली, मुखार येताली कशी दिसो आनी लोक म्हाका म्हणटालो बरें तूं खूंय गेलें, आनी हांव म्हणा वय हांव खूंय तर आसली पूण हांव आसली थंय तुका आसोंक बरें लागपाचें न्हय. ती गुप्त वर्सां देवा सांगात सोंपी वर्सां न्हय, जेन्ना तुका थावें जाता आपोवन आयला म्हूण आनी तुज्या जिवितान कितें म्हूण घडोंक जाय जें जायना आनी तूं तुज्या बऱ्या नशिबाक आनी तुज्या मिलाग्रीक देवाचें तूं सोट मानताय आनी हें सगळ्या ताचें मेळत आनी तुका कांयच मेळना. ती वर्स आगोड चिटकून रावंक, पूण म्हाका तुका सांगूंक जाय जोर तूं सोडून पाटी सोशी जाल्यार तुका फकत पाटी वचों येता, पूण जोर तूं मुखार वचत रावशी जशें आयज सकाळीं आमी म्हणटलां शेकी तूं तांतलो भायर सोदतलो आनी जोयताच्या जाग्यार पावतलो. आनी कितें घडटा जायत तूं कितें करूंक वेतूस, दर एक पावटी तूं कितें करूंक वेता आनी आशा सोडिनाय तूं आदीं नासल्या त्या जाग्यार एक ताकद उत्पन्न कोत्ताय आनी मागीर जोर केन्ना आनीक परत तें तुजे थाय घडल्यार फुडली पावटी जेन्ना तें जाता तुका ताचो तितलो तार जायना पयली पावटी जालो तितलो. उपरांत तूं परत तें कोत्ताय आनी फुडले पावटी तुका दुसरे पाव त्रास दिले तितले तें दिवंक पावना आनी मागीर वेळ नासतना तूं हांगा आसा आनी तुका कितलो अनुभव आसा त्याच भागान तुवें इतलें सगत सोंसलां की आतां तूं फकत देंवचाराक सांग तूं तुकाच थकय आनी खोशी जा, कित्याक आतां म्हाका तें आनी कोलो पासून ना. आमेन. साबार वर्सा पाटी शारान म्हजे विरोध पत्रांनी आक्रमण केलो तातूंत सगळें मेलोन शेवटाक म्हाका दिसता 13 पत्रांची पानां आसली आनी थंय आसोन मनशी म्हजें चित्र सगळ्याक फुडल्या पानार आनी तें खरेंच पिशापण. तें फकत मुंचे वस्तू घुस्पायल्ल्यो आनी न्हय पळय तें आसले खऱ्यो आसल्यो त्यो वस्तू घालूंक ना आनी सगळेंच आत्वेंच कशें आयकोंक लागतालें आनी सगळीं चित्रां जितांनी जी शापलीन आनी सगळीं चित्रां जी तांच्या शापोंक जातालीं. दोन चित्रां जी शापलीन तें एक कोण डेंग्यांनी भरलेली एक बालती घेवन. तुका गमलो तो निरोप. आनी एक चित्र हांव येता ती आनी तितलेंच न्हय, ज्या लोकांनी हें केलें तांणी आमचें थंय बिलकूल सोद सांगूंक ना. तांणी म्हटलें की तांकां आमच्या मिसनाचें प्रदर्शन करूंक जाय आनी आमच्या आवतरीचाचें आनी आमी ताचेर विस्वास ठेवलो आनी तो निर्णय बरो नासलो. पूण थोडक्यान सांगूंक म्हटल्यार हांव स्टारबक्स एक दीस गेलीं एक कप कॉफी घेवन आनी थंय आसलीं. म्हाका खूब अपमान भोगलो, तें म्हाका चड त्रास आनी दुखीचें जालें आनी म्हज्या भावनांक ओ म्हज्या देवा ओ म्हज्या देवा. त्या वेळार हांव म्हणूंक सोदी हाचो कसलोच फायदो ना, हें सारकें न्हय. लोक तुजेर फॉर्मान मारता आनी टिक्का करता आनी ते तुजे विशीं कांयच नकलत. लोक तुजे लागीं कितें आसा म्हूण चलता आनी तांकां खबर पासना तुवें कितें भोगलां तें. लोक तुजा न्हय हांव फकत हांव म्हणा आनी हांव जायते दीस रागान भरलेली. आनी जेन्ना आमकां इंटरसिटी चर्च मेवली आनी लोकांक आमी रस्त्यांतल्यान काडून थंय हाडटात तोजवीज करूंक आमच्या सांगात थंय आसली थोडी आदली नायकी आनी तिच्या अस्तुराच्या प्रोग्रामान आसली आनी ती म्हाका मोग दिताली. म्हजेशी येवन तांणी म्हटलें आयक भयणी आजुनूय आमचे भितर रस्त्याचे वागणूक आसा, तुका जाय आमी ती वचोंक ताचे कडेन उलोवंक. आनी हांव सांगता म्हाका दिसता ती फोटी सांगून आसली, हांव म्हणोंक सोदी वच. पूण हांवें म्हणचें पडलें ना आमच्या सो आमी ते देवाच्या आतां सोडूया. मागीर हांव मागणें करी ओ देवा तांकां आशिर्वाद दी. म्हजे तूं जाणय उपरांतली खबर हांव फकत इतली म्हज्यान सांगूंक जायना ते कितले दुखी आसले ते अशें म्हाका दिसता.
जेन्ना तूं जावं न्हय लोक तुजे विशी स्फोटी सांगता म्हूण आनी ती कितें म्हणटा ताचो परिणाम हे सगळ्याचेर पडटा आनी ताचेर वय तुज्यान कांयच करिनासो. सांग हांव म्हज्या टॅलिव्हिजन प्रोग्रामाचेर वचो येतालो आनी म्हजी रक्षा करून सुरू करूं येताली, तें करूंक कांय फायदो ना. जेसून केन्नाच आपली रक्षा करूंक तजवीज करूंक ना, ताणें केन्नाच आपल्याक मेकलो करूंक चिंतूंक ना. आनी शेवट म्हणल्यार लोक नेमलो ताचेर विस्वास ठेवलो आनी फॉलाचेर विस्वास ठेवतलो. तूं तांकां तुज्या फॉला वरवीं वळखताय न्हय तांच्या पत्रा वरवीं. चलात. तुवें चोत्तूर रावूंक जाय, चोड गरज. सोत मानता तूं आयकताय तितलें आनी म्हणटोच म्हाका विस्वास दवरूंक जाय आसलो किद्यो तें सगळें सारकें कोत्तोलो म्हूण. शेवटाक अशें जालें की जायते वेला उपरांत आमी आनीकूय वाडत गेलीं कारण आनीकूय लोकांक बारीकसाण जाली. वय खरेंच जाली. म्हणजे ती म्हणटाली बरें आमी हे पिशे अस्तरेक पळयतले आनी पळयात ती कोण आनी कितें कोत्ता ती. आनी उपरांत बेगीन सुजानय देवाचो मोग आनी देवाची काकू तांचीशी पावली. आमची मिनिस्ट्री खरीच वाडली. इगोजेक धुमालो मेळतोच इगोज वाडटा. तुका धुमालो दितोस तूं वाडटाय. पूण हाची सोजमुनी न्ही की तुका सोसूंक पडटा ताचें दूख जावचें ना म्हूण. तुका म्हजें आयको येता? पावलू जाणा आसलो की ताच्यान भायर सरोंक जातलो त्या दुकांतलो जाची तो खबर करता. दोन करीतकरान हातून कितले सोंपें जावपाचें, ताणें इतलेंच करूंक जाय आसलें शार सोडूंक. फकत शार सोड आनी हांवें खरें चिंतलें दुसऱ्या शारांत वचोंक. आनी हांव चिंतालीं म्हाका ह्या शार आवडना. बरें म्हाका दिसो हांवें देवाक सांगलें आमी दुसऱ्या शारांत वचोंक गरज, जूय थोडी शिस्त आसा. हांव सारकी चावली न्ही देवान म्हटलें मनांतली पाटी घाल. हांवें म्हटलें पत्राचें तुजें तोंड ना. ताणें म्हटलें बरें तूं म्हजी बायल असर पडटा. हांवें म्हटलें पूण तुजें खबर ती करिनात. हांव इतली चावल्ली. दुसरे पावटी ते जातोच हांव चावल्ली पूण पयली पावटी जाली तितली न्हय. आनी निमानी पावटी ते घडटूच हांवें चिंतलें तूं थोकोसर वच. लोक म्हजो मोग कोत्तलो वो म्हजेर विस्वास ठेवतलो थंय ना आनी थेवाना तर हांव रिटायर जावंक जाणटी जाल्या तर तूंच तें सारकें कर. आमेन. म्हाका दिसता हांव त्या मुद्द्यार पावलां जी पावलो आपूण पावतलो म्हटलें थंयसर पोले. म्हज्या कुडीन आसात निशानी स्वामी जेजू क्रिस्ताची. आतां ह्या फुडें कोणेच म्हाका त्रास करचो न्हय कारण म्हाका बिलकूल पडोंक ना. म्हज्या काळजाक हांव वळखतां आनी हांव जाणो. आनी जर तूं तुज्या काळजाक वता आनी तुजी सोयरी गो देवा थंय तूं जाणय आनी तूं सत उलयताय म्हूण जाणय तर तुका पोरवा करची गरज ना. जें कितें हें सगळीं तुजे विशीं म्हणटात तें, तुजें चिंतात तें, ती कितें कोत्ता वो करिना ताची मनोवती ओ नाका न्ही, कित्याक तूं ताचे मुखार सोत्ते दिसा उबो आसचो ना. आमेन. आतां म्हाका जाय हें तुवें आयकोंक. दूख भोगता जेन्ना तूं थंय रावता दुसऱ्याक लागून जरूय तुका थंय रावोंक नाका. दूख भोगता जेन्ना तूं थंय रावता दुसऱ्याक लागून जरूय तुका थंय रावोंक नाका. पावलू रावलो त्या लोकां पासत जांकां ताच्या निरोपाची गरज आसली. ताका थंय थान वचोंक एकदम सोंपें आसलें. ताच्यान दूख चुकूं येतालें पूण ताणें सोंसलें कित्याक ताचे भितर कसलो जोलोम दिवंक. हांव तुका कितें सांगता, सगळें जें जोलोम घेता कोणे पूण दूख काडपाची पडटा तें जोल्मान हाडूंक. कोणे पूण मिनिस्ट्रीन अस्तोऱ्यो आसल्यो जांच्यो सामाजीक मिनिस्ट्री म्हजे आदी आसल्यो जांणी म्हाका रस्तो दाखोवंक आदार दिलो. पूण जेन्ना हांवें सुरवात केली जायते पावटी दादले उठोन म्हज्या जोमातींतले भायर वयताले तांकां कवतोस की एक अस्तोरी इगोर्जेन आमंत्रण दिलें म्हूण. ओ वय तें आगोट जालें. तुज्यान तें करिनासो तूं एक अस्तोरी.
हांवें म्हटलें बरें हांव तें कोत्ता म्हूण तो कितें देवा खबर नासली म्हाका कसली कूड आसली ती जेन्ना ताणें म्हाका आपयल्लें म्हणजे तुज्यान इतलीं वर्सां जालीं कूद करूंक जायनासलें आनी देवा विने आमेन आनी हांवें त्या भागांत वस्तू केल्यात पूण हांवें किंमत फारीक केल्यात तुमी कितलीं जाणा आतां उठोन तुमच्यान देवाचें उतर आयकूंक तुका आपलेंपण मेवलां चिपुरी देव उलयलो आमच्या राष्ट्रा वयर कशें आमच्या पुर्वजांनी फारीक केली किंमत आमकां मेवल्या ती सुटकेची दर एक सुटका जी आमकां मेवल्या कोणें पूण ती मेलोन किंमत फारीक केला आनी आतां देवाक जाय आमी फारीक करूंक किंमत जी तो आमकां फारीक कर म्हणटा रावोंक ताणें आमकां घातल्या थंयसर आनी करूंक जें ताणें आमकां कर म्हणटलां तें सोंपें जावन वा सोंपें ना गिमान वा पावसान सुरक्षीत वा सुरक्षण आसून सिस्टर जॉयस म्हाका जाय तुवें मागणें करूंक म्हाका दुसरी सर्वीस मेळचाक कित्याक हांव सर्वीस करता थंय हांव एकलोच भावार्थी ओ म्हाका तुजें थापट मारूंक दिसता तूं तर एकलोच भावार्थी तर एकच कारण तुका थंय सोडूंक जाय तें तुज्या सुसोगाक कित्याक तुका कश्टावता तो आमी तयार आसा वचोंक आनी लोकांक कालोकान सोडूंक तांकां इफेर्नान वचोंक कित्याक आमकां आवडटा ताचें सांगता म्हाका जेवंक जाय म्हूण चलात म्हजें प्रवचन बरें तुका दिसता तूं मागण्याच्या जोम्याक आसूंक जाय आनी ती तुका मानवता दिना देखून आतां तूं चावता तूं वेता हांव भायर वेता कित्याक तूं एक पिसो कशी तूं जर तूं अपमाना विशीं जाल्यार आनी तूं अपमान भितर सोदतले फुडले सुवातेर जुंय तूं वेता आनी तेंय चलचें ना तुजें तोंड बंद कर तूं ओगी राव तूं राव देवाक तुका मुखार व्हरोंक आनी तर तो तुका व्हरना जाल्यार अपेक्षा धर तूं मुखार पावचो ना म्हूण कित्याक तूं तर तुका खंय दवरशी जाल्यार तुवें तुका थंयसर दवरूंक जाय आमेन कितलेशे ग्रांत आसात देवान पावलूक सांगलेले की शिसांक कितले सोसूंक जाय पूण तरी तांणी शिर्वीस घेतलेली वाव टू तिमोतीन तो म्हणटा आमी वायट सोसूंक तयार रावंक जाय आनी मी वायट सोसताना तयार जा शांती माग बॉक्सोने दी आनी पाशियन्स घे टू तिमोती 3:12 म्हणटा सगळे जे देवाक जाय ते जिवंक थीर रावतात ताणे धुमालो भोगूंक जाय तुवें कितें बरें करूंक योजिलां म्हूण हाची मुन्नी न्हय देंव जर तुका तांबडे कापड घालतलो म्हूण आमेन ज्या लोकांक तूं मोग दिला तो तुजे विरोध येत केन्नाय थोडो लोक जे तुजे विरोध येतात तेच ते सोजमोंक जायना कित्याक ते तुजे खातीर कशी ना ते जशे परी पूण हांव चिंती तूं तुजा न्हय देंवचाराच्यान तुका दुखोंक जायना जो तो मनीस तुका कोणूच लागना तर ताचे चावोपाचें बंद कर देंवचाराचेर चावो सोयतान तुजो मोग करपी कोण आसल्यार ताचें अस्कतपण सोडून कातो ताचे वरवीं काम करूंक आनी तांकां खबर पासून आशिल्ल्या तांकां नेणारपणान वापरतात म्हूण आमी झुजतात न्हय मासा आनी रोगतान पूण वयट सुवातांनी त्या तत्वाचेर शक्तीचेर आनी वायटपणाचेर आमेन तुमकां कितल्या जाणांक खबर आसा की तुमी कोणा लागीं काजाल्यान जाचे उस्कोताय तुका पिशी करता आनी जुंय देंवचार हे सगळे उजार करता आनी तो तूं जियेताय ते जिवीत सुटावंक सोदता ती ते करूंक लागतली चलात ती ते करूंक सुरू कोत्तली जे तांणी सासना करूंक ना आनी तूं म्हणटाय ओ देवा आयज न्हय चलात हांव सांगता ते सत जॉयस माया मिनिस्ट्रीजान तुमी आमकां चड मोलाची आमी तुमकां दिनवासतां आनी आर्गां आठयतां आमच्या वांगड्यांची ही संवसारीक मिनिस्ट्री सुफल केली म्हूण सांगातान आमी बुकेलेल्यांक जेवण दितां गरिबांक कापडां आनी संवसाराच्या प्रांतांनी एवांजेल आमी परगोडटां उपकार कर आनी मेळ joycemaya.org आयज रोजाराच्या मागण्यांनी भाग घेवन आमच्या मार्गदर्शना वयर आनीक माहिती मेळोवंक जॉयस कॉन्फरन्साची वालेरी पळय आनी आमकां सांगात दी आमी संवसाराचे सर्वोदी क्रिस्ताचो मोग परगोडटा